like, subscribe, and get notified. Advocate Amit Palekar arrived at Old Goa Police Station on Wednesday after receiving a summon to appear before the police station. This is the third time where Palekar has been summoned for being a whistleblower in the Suleiman Siddique land grabbing case. Palekar questioned the approach of the case, stating that despite Siddique naming DYSP, SP Crime Branch and MLA to be involved in the case, the police have summoned opposition for interrogation. सरकार म्हज्या मोगान पडला काय पुलीस म्हज्या मोगान पडला तें कळना. विशय आशिल्लो सिद्दीकी पळपाचो. सिद्दीकी कस्टडींतल्यान भायर सरून कसो भायर सरलो ह्या इन्व्हेस्टिगेशनाचो. आतां विशय जाला दिसता म्हाका सिद्दीकीन व्हिडिओ म्हाका कित्याक धाडलो आनी सिद्दीकीचो व्हिडिओ भायर कसो पावलो. कारण जो इशू ऑफ सिद्दीकी पळून वचपाचो जो आसा तो विशय इन्व्हेस्टिगेशन करतलो जाल्यार ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनान म्हाका एक गजाल क्लियर करपा जाय की कस्टडीच्यान पळो क्रायम ब्रांचाच्या आनी ताणें आरोप केले DYSP सुरज हळर्णकराचेर, ताणें आरोप केले क्रायम ब्रांचाच्या SPचेर आनी ताणें आरोप केले एका MLAचेरय. MLAक सोड म्हण तूं, पूण क्रायम ब्रांचाचो SP जो त्या क्रायम ब्रांचाचो इन्चार्ज आसा, DYSP जो ह्या इन्व्हेस्टिगेशनाचो इन्चार्ज आशिल्लो SITच्या त्या, आनी मे बी द अदर PI इन्चार्ज ते कोण आसा थंय ते तांकां ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनान समान केल्या काय ना हो एक मोठो प्रश्न आसा. कारण विशय आशिल्लो तो सिद्दीकीच्या पळपाचो. हो क्रायम जो हांगा रजिस्टर जाला तो क्रायम रजिस्टर जाला सिद्दीकी क्रायम ब्रांचाच्या कस्टडींतल्यान पळो म्हणून. सो तो इन्व्हेस्टिगेशन करतो जाल्यार ह्या मनशांक आनी समन केल्या काय ना, काय म्हाकाच समन करून करून एक सरकाराचो विरोधक म्हणून त्रास करपाचो प्रयत्न चल्ला. आमकां सरकाराक कामां ना काय ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाक कामां ना ती म्हाका खबर ना, पण आय थिंक दीस इज समथींग दॅट इज वरिसम. बिकॉज हांव एक विटनेस म्हणून आज जे समन आयल्या तातूंत ताणें ते विटनेसाचोय सेक्शन काडला. यू आर डायरेक्टेड टू अपियर म्हणून सांगला. सो दीस डायरेक्शन्स आर ओनली मेंट फॉर विटनेसीस ऑर डायरेक्शन्स शूड ऑल्सो गो टू SP क्रायम हू शूड बी अ विटनेस इन दीस केस, DYSP सुरज हळर्णकर आनी जे PI इन्चार्ज आशिल्ले कस्टडींतल्यान कोणाच्या पळो आनी कसो पळो. I don't think Amit Naik is the only person who has been made scapegoat in that case. He is the person who is responsible for letting Siddiqui escape. हे क्रायमाचें इन्व्हेस्टिगेशन ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशना कडल्यान जाय तशें जायना आनी हें जायना कारण भितर पुलिसूच इन्वॉल्वड आसा. पूण हांगा एका पॉलिटिशनाक अननेसेसरीली अरेस्ट करता. आय विल गो वॉट एवर दॅट इज. सर, सेकंड व्हिडिओ जो व्हायरल जाल्लो तेजेर कोणाक हाडले तेंच्यांनी बी अशें तुमकां 3 खेपो आपयले ते एकट्याक तरी हाडला म्हाका खबर नाशिल्लें. पळय ही गजाल म्हाका दिसता तुमी IO इन्व्हेस्टिगेटींग ऑफिसर आसा ताका विचारा की जो सेकंड व्हिडिओ जो आयिल्लो ताचे सोर्सीस फायंड आउट केले, कशें जालें कितें जालें ते फायंड आउट केले. दे वील बी एबल टू आन्सर यू बेटर, बट दीस इज प्युअर हॅरेसमेंट. Watch on Herald TV.